म्हाका बेसावंदी जेजू म्हाका बेसावंदी पवित्रत्म्या म्हाका बेसावंदी त्रिएका देवा म्हाका बेसावंदी जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी ससनाच्या रायाक अमर आनी अदृश्य देवाक जावं मान महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनाच्या ससनाक आमेन. सोमिया आमकां तूं मागोवंक शिकय म्हूण ताची शिसी येवन जेजूसाशीन येवन ताचे कडेन विचारतात. आमकां मागणें कशें करचें म्हूण कळना जेजू, कित्याक जेजू सदांच पांथ्यार उठोवन दीस उजवाडच्या पयले वचून ताच्या बापाक उलो मारतालो, तशेंच ताचे कडेन उलयतालो, ताचे कडेन संभाशण करतालो. तशेंच सांजेर बापाची कुशी केल्या उपरांत ताच्या भुरग्यांक तावन तो विंगड जावन वर विंगड वचून बापा कडेन बापाक अर्गां दिवन ताचे कडेन मागतालो. तशेंच जेजून आमकां सांगलां धैर्य चुकयनासतना सदांच मागणें करा. लूक 18:1. आतां मागणें म्हळ्यार कितें? ही आमची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर म्हणून आमी सगळीं जाणां. त्या देखून पयलें 4 लायन फादीजेरींत घडिल्लें कंतार आमी म्हणया. तांतूं आमकां कळटा आमची कूड मात्र न्हय मागण्याचें घर, आमचें काळिजी मागण्याचें घर, आमचें मौनी मागण्याचें घर आनी आमचो आत्मोय मागण्याचें घर जावन आसा. त्या देखून सकाळीं आमी ते 4 लायन म्हणया. मागण्याचें घर, कूड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजें मागण्याचें घर, मन म्हजें मागण्याचें घर, मागण्याचें घर, कूड म्हजें मागण्याचें घर, काळीज म्हजें मागण्याचें घर, मन म्हजें मागण्याचें घर. आतां मागणें म्हळ्यार कितें? मागणें म्हळ्यार आमी देवा कडेन उलोवचें. पवित्र पुस्तक म्हळ्यार कितें? पवित्र बायबल म्हळ्यार कितें? देवान आमचे कडेन उलोवचें तें जावन आसा. मागणें म्हळ्यार आमी देवा कडेन उलोवचें आनी पवित्र पुस्तक म्हळ्यार देवान आमचे कडेन उलोवचें. मागचें म्हळ्यार कितें? मागचें म्हळ्यार कितें? ताका संदी करना म्हूण सांगचें जाल्यार माग आयचें न्ही फाल्यांचें, माग आयचें न्ही फाल्यांचें. आमच्या बापा म्हणल्या मागण्यांत देवान जेजून आमकां शिकयलां. मॅथ्यू 6:11 सांगता आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आमच्या जिणेंत आमकां देवान 24 hours दिल्यात. वयमू तांतूं आमी 12 घंटे आमची वावर करता, आमचो दिसपडतो ग्रास जोडटा आनी ताचे उपरांत 12 घंटे आमकां विशेवाक दिला. तेच रातीचे 12 जाल्या उपरांत आमकां फाल्यांचो दीस न्हय भाव भयणीनो, तो आयचो दीस. त्या देखून आमी कितें आयच्या दिसा आमकां जाय, आमच्या कुडी खातीर मात्र न्हय, त्या आमच्या 12 घंट्यान कितें आमकां दिला तो वावर करन आमकां 24 hours थोडो वेळ पुणी आमी जेजूक दिवंक आसा, आमी मागोवंक आसा. आमच्या मागणें जावं जाय जे आमच्या मोतीक कितें जाय, आमच्या काळजाक कितें जाय आनी आमचो आत्मो आमी कसो तयार करयेत त्या विशयांत आमचे बापा म्हणल्या मागण्यान खाली आमचो दिसपडतो ग्रास दी म्हणून मात्र मागोवंक सांगूं ना देवान. ताचेन पयलें जेजून आमकां आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणून आमकां उलो करूंक शिकयला. ते सर्गींचो बाप जावन आसा पवित्र. त्या पवित्र बापाक उलो मारन ताका आमी तो पवित्र म्हणून ताचें नांव आमी गाजोवंक आसा. ते आमी कुडींत तावन आमच्या आत्म्या तावन ताचें नांव आमी गाजय, आमच्या काळजांत ताका जागो दिजय. देवाची उतर आमकां सांगता मॅथ्यू 7:9 मागा तुमी घेतल्यात, सोदा तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्ते जातलें. मागा तुमी कुडी खातीर, सोदा तुमच्या जिवा खातीर आनी बडया तुमच्या आत्म्या खातीर. जेजू रेवल्यूशन चॅप्टर 8:20 म्हणटा पळय हांव दारार उबो आसा,
कोण म्हजे दारार हांवें बडयतना दार उक्तें करता थंयसर हांव भितर येतलो आनी हांव थंय रावतलो तुमचे सांगता जेवतलो आनी तुमी म्हजे सांगता जेवतल्यात हे आमच्या आत्म्याचें खाण जावन आसा वय आमी कालें करता ह्या संवसारांत आसतना आमचे काळजाचें दार आमी बंद दवरला आमी भितरल्यान कीळ घाल्या आनी आमी कुडी खातीर चड आनी चड आमी मागोवन आसा वय हांगासर आमी खंत बेजाराय सगळें खाण घेवन हांगा येता वय हांगातान आनी येता आनी तशेंच आमी फाटीं व्हरता तातून देखून आमकां जिवीत मेळना भाव भयणीनो आमी खालें करीचे हांगा आयिल्ले कुडले कोणाक दिमी घालूंक जाता दिमी घाला कोणाक सरपडूंक जाता सरपडा वय जाहीर आयलो जेजूक सोदून आयलो आनी लोकांचो जोमो मोस्तो आहलो तो लोकांचो जोमो ताका दिसना ताका दिसलो जेजू मात्र तो जेजूच्या पांया तळा येवन सरपडता पयले वय आमकां सरपडूंक जाता वय जाता जाल्यार आमी सरपडया कित्याक मरी मगदलीन त्या पातकेच्या घरा जेजू जेवणाक गेल्ले त्या दाळा मोरी मगदलीन जेजूची सेवा करूंक लागली ती ताच्या पांयांक पडोवन तिच्या दुखांनी ताचे पाय धुले तशेंच तिच्या केंसांनी ताचे पाय तिने पुसले आनी ताचे उपरांत ताचे तेल ते मोलादीक तेल घेवन जेजूक तिने मागले तिच्या दुखांनी ते पाय भिजयले वय आमी हांगासर येवन सरपडता कित्याक म्हजे चिंता हांव सांगता हांव येवता हांगा साश्टांग जावन सरपडता न्हय हांगा मात्र घरांत जाल्यार किचन जावं दी खंयचेय ते जावं दी परिसर जावं दी हांव सरपडता कित्याक म्हळ्यार ही जेजूची वडवीक हांव तुमकां सांगता कित्याक सरपडता म्हळ्यार सरपडून हांव जेजू कडेन म्हणटा जेजू म्हजें मन म्हजें काळीज म्हजो आत्मो हो 9 घंटे तुज्या पांयाच्या मुळांत हांव आसा जेजू हांव तुज्या पांयाच्या मुळांत सरपडता तुज्या पांयाचो उमो घेवन तुज्या उस्क्यार बसून तुका आयकूंक हांव आशेता आयकल्ले उतार ते जिवीत जावन ते घेवन हांव वचूंक आशेता आनी तुज्या पांयाचो उमो घेता म्हणून साश्टांग पडटा कित्याक देवाचे उतार इजाया 66:1 म्हणटा आकाश म्हजी सिंहासन आनी पृथ्वी म्हजी पांयाची सण जावन आसा पांया सण जावन आसा त्या देखून आमकां लज नाका भाव भयणीनो पांयाच्या जेजूच्या पांयांक पडोवन उमो घेवच्याक ताका आमकां संपूर्ण तरेन समर्पण दिवच्याक आमकां कितेंच लज मान मर्याद आसूंक नजो कित्याक आमी जेजूच्या पांयां तळा आयल्या न्हय संवसार सांडून आमी हांगासर आयल्या वय बार्तिमेव कुड्डो जेजूक उलो मारता दाविदाच्या पुता म्हाका म्हजी बिरमोत पाव म्हणून जेजू तेंच्यान पासा जावन इल्लो मुखार येता जाल्यार ते दळात हे शीस ताका बेश्टयतात तोंडाम म्हूण सांगतात जाल्यार त्या शिसांक ताचे ते बोब तांकां खिरी जावंक पडटा पूण जेजूच्या खाणाक ती मधूर जातात त्या देखून आमकां आमी आकांताच्या वेळार जेजूक उलो मारतना ताच्या खाणाक आमची ती उतरां आमी रडोवन विलाप करून आमी जेजूक उलो मारतना तो आमकां आयकता वय ताचो जेरेमिया 33:3 जेजूचे फोन नंबर म्हाका तुमी उलो मारा आनी हांव तुमकां आयकतलो आनी तुमकां कळीत नातलो गुडो हांव तुमकां सांगतलो म्हूण सांगलां त्या देखून आमी संवसाराक उलो मारचें न्ही संवसाराच्या मनशांक उलो मारला कांयच जायना भाव भयणीनो आमी उलो मारूंक जाय आमच्या जिवंत जेजू वय लास्ट हप्त्यान ते पदरापान शिकोवन दिली वय पेद्रू अंतू बंदेंत आसले तर दाड ताका सगळ्या अंतू सांकलीनी बांदून घाल्ले जाल्यार तो गाड न्हिदेंत आसलो कित्याक तो गाड न्हिदेंत आसलो कित्याक म्हळ्यार ताची सवय जिवंत जेजू आसलो वय तो जेजू मरण पावच्या पयलें तो जेजू सांगाता रूप ताचे सांगाता आसलो जेजू तांकां सांडून वचूना जेजू ताच्या सांगातात ताच्या बगलेकच आसलो सांपा उलत सांगता ताका कश्ट अनवरां पिडा शिडा ताच्या सांगाता ताका दोस्ताना ताचे तो म्हणालो सोमी म्हज्या बगलेकच उबो आसा वय तो सोमी आमचे सांगाता सदांच आसा भावा भयणीनो कांय भियेनाकात संवसाराक भियेनाकात संवसारांतल्या आकांताक तुमी भियेनाकात कित्याक आमी मागले ते दाडा जेजू आमकां दिता वय कुडीचेंय दिता पयले आमी नितळ जावंक जाय आमी आत्म्यांत आनी काळजांत वय ताणें दार बडयतना आमी दार उक्तें करिना जाल्यार आमी ती कीळ घालून रावल्या जाल्यार तो जावन उक्तें करन घरा भितर रिगाना
तो भितर येना जाल्यार आमकां बरेंपण लाभना भयणी भाव भयणीनो कित्याक आमी ताका दार उक्ते करीजे आमी थोडी हांगा बसल्या बसून आसतना आमचे दार उक्ते करोना खाली कुडीच्या गरजे खातीर येता नाही बाबा भयणीनो आमी पयलीं आमचो आत्मो नितळ करीजे आमचे काळीज उक्ते करीजे आमचे मन उक्ते करीजे वय आमी जेजूक आयकोंक येता आयकल्लें आमी हांगाच सोडून वता वय आमचे आंखांत बिरांत पिडा शिडा घेवन आमी हांगा येवन तेंचे घेवन फाटी येता जेजूक आमी जेजूच्या हातांत दिल्ले शिवाय तो खाण घेना आमी ताच्या हातान दिवंक जाय ताणें म्हणा येया म्हज्या चशीन तुमी कश्टांतले न्हू आनी वजन भोगतले न्हू हांव तुमकां विशय दितलो म्हूण सांगलां ताणें म्हजें वजें घेवन तुमी वेतात ना तें सुलभ वय तुमकां एक ल्हानशें पिक्चर मेसेजीस सांगता एकलो म्हातारो तो एक व्हडली जडायेची गोणी व्हांवून येताना त्या पिक्चर मेसेजीन बरयलां वय संवसाराच्या लोकांक पळयतना ती जडायेची म्हूण दिसता पूण तो वावयतलो कापसाची गोणी वय आमी जेजूच्या पांया तळा येवन ताका आयकून ताची उतार स्विकार करून ते सकमानून आमी जियेत आसतना जेजू आमचे भितर तो राज करता आसतना आमकांय तशेंच हेरांक पळयतना कांय आमकां परवाना ती जडायेची गोणी न्ही ती कापसाची गोणी आमी वयतात म्हण तांकां खबर ना संवसारांत जाल्ल्यांक खबर ना आमकां गोत्तो आसा त्या देखून आमी ती कापसाची गोणी वयजे जाल्यार आमी जेजूक आयकूंक जाय ताचे उतार पाळोवंक जाय आनी जेजून सांगलां न्ही तुमी म्हजो मोग कशात जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळटल्यात वय ताची नीत आमी पाळोवंक जाय ताची खुशी आमी करूंक जाय बापाची खुशी कितें म्हणून आमकां देवाच्या उतरांत आमकां कळीत आसा ताणें धाडलेल्याक आमी सकमानचें तें आमी केलें जाल्यार आमकां सासणीक जिवीत मेळटा सासणीक जिवीत जावन आसा खरें एका देवाक सकमानचें तशेंच ताणें धाडलेल्या ताच्या एकल्याच जेजू क्रिस्ताक आमी सकमानचें ताका आमी स्विकार केलें जाल्यार आमकां कोणाचीच परवा ना आमी संवसाराक वचजेच म्हण ना कित्याक थोडे फावटी आमी खालें करता हांगा येता आयकता आमच्या कुडी कांय बरेंपण जावना म्हणून हांगातान सोडता आनी आनी कडेन वेता तें न्हय आमी जेजूक सोडून वेचे न्हय भावा भयणीनो जेजू हांगाय आसा तेंय आसा वय पूण आमी खंय भावार्थ जोडला खंय जेजूक आमी आयकून तो भावार्थ आमी थीर केला आमी भावार्थान मागल्यार मात्र आमकां मेळटा सोड न्हू आमकां भावार्थ ना जाल्यार आमकां स्वताची उतार आमचे थंय ना जाल्यार आमी कितलेय दिंबी घाल्या कितलेय हात उबारया कितें केल्यार आमकां तातूंत सुडका मेळना कित्याक स्वताचे उतार मात्र आमकां सुडका दिता ते देखून देवाचे उतार म्हणटा तुमी म्हज्या उतरांक खाल जाशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस जातल्यात वय देवाचे उतार आमकां म्हणटा म्हज्या नांवाचेर देवाचे जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता नाजाल्यार आमी देवाची भुरगीं जायना आमी सैतानाची भुरगीं जावन तूं उरता हांगास त्या देखून आमची जिणी आमी बदली जाय वय 2 हप्त्या पयले आमकां बहीण रेनिटान सांगलें काळो कथावन आमकां विचित्र उजवाडाक हाडला ताची विचित्र उत्तीम कृत्यां गाजोवच्या खातीर ती आमी गाजयजी जाल्यार आमी संवसाराक पाठ करूंक जाय भाव भयणीनो संवसाराची सालितावन आमी अलग रावूंक जाय आमचें मन आमी नितळ करूंक जाय मन बदलून जेजू सरशीन येजय आनी आमची पत्की जिणी बदलिता म्हणून आमी आमकांच आमी समर्पण दिवन आमी आमचे जिणयेचें रुपांतर जायजे ना आमी बसले कडेन ते तेंच बसचे न्ही हर एकल्यांक देवान देणी दिल्यात थोड्यांक मात्र न्ही हर एकल्यांक दिल्यात ती आमी देणी खंयची म्हणून आमी सोदून काडिजे ती सोदून काडिजे जाल्यार देवाचे उतरा शिवाय आमकां कळना कित्याक देवाचे उतार आमी आयकून ते मानून आमकां सुडका मेळ्ळ्या जाल्यार आमकां जेजून बसयला हांव बापा कडेन मागतलो आनी तुमकां एक स्वताचो आत्मो हांव तुमकां दितलो तो आमकां मजत दिता तो आमचो मजतदार जावन आसा वय बापाच्या सात्वीक आत्म्याक आमकां मजतदार जावन जेजून आमकां बसयल्लो आनी तो आमकां दिला ताणें तो आतां सर्गर बाप बसला जेजू बापाच्या उजव्याक बसला पूण तसो आत्मो पवित्र आत्मो ह्या संवसारांत आसा थोड्यां कडेन पवित्र आत्मो आसा कोणी जेजूक वळखूना ती खोट्या आत्म्या सांगाता आसात तो खोटो आत्मा आमचे तें पयस वचजी जाल्यार आमी काळो कथावन उजवाडाक येजय जाल्यार आमी संवसारांत वचतावन दोळ्याच्या पुसलावण्यातावन आनी आमच्या नापसंद सालितावन आपस्वर्थातावन आमी अलग रावजे वय हांवें चिंतिल्लें
पयलें म्हाका 8 वर्साच्या भुरग्यापणार म्हज्या इस्कॉलाच्या टिचरीन म्हाका गांवचे गांवचे देणे आसा म्हणून सोदून काडलें. वय हांव गायताली आनी केदाळे पळयल्यार कॉलेजीक वता म्हणसर म्हाका काले हें काले प्रेयर हें पयलें दितालें, प्रेयर सॉंग म्हाका ते दिताले, ते हांव म्हणटालें आनी येवन बसताले. तशेंच हांव मस्तू वर्सां कॉयरांत आसली जाल्यार काजराच्या कॉयराक मोरणाच्या कॉयराक येचें म्हळ्यार भारी खुशी, मस्तू खुशी. कित्याक हांव जेजूक सोदून वचनातली, कित्याक आमकां कॉयर जाल्या उपरांत आमकां तें खावंक मेळटलें. तर आमी इसारतल्या कालें खावंक आसा आज आमकां शिरां दितात गी, हें दितात गी, तें दितात गी म्हणून इसारन त्या खातीर येतलें तें म्हाका जेजू मेळोंक ना, खंडीत म्हाका तें जेजू मेळोना. तशेंच आमचो जॉन पॉल II पापसाहेब आयिल्ले जाल्यार हांव तेंच्या कॉयराक गेल्ली. ते पापसाहेबा पळोवन म्हाका जेजू मेळोना. म्हाका 47 इयर्स म्हणसर म्हजो जेजू म्हाका मेळोना. हांव त्याच संवसाराक लबदून जीवन आसली भाव भयणीनो. ताचे उपरांत एक दीस यूट्यूबार जेजूनूच म्हाका जाणा जा देवाक तुज्या, कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा जाताली संवसाराच्या मनशांक मात्र. ते म्हाका फादरजेरीचे शिकोवण मेळ्ळी, ते फस्टचे आयकल्ले त्या दळात म्हजे ते हांवें बदलावन हाडली. ताचे उपरांत म्हाका एक फादरजेरीन म्हाका मस्तू संतोश भोगता ते सांगू हर एक साक्षे वेळार हांव सांगता, कित्याक तांणी म्हाका सांगलें मिना संवसाराक बदलूंक जायना, तुवें बदला जाय म्हणून. केदाळा हांवें म्हजें तें बदलावण हाडलें, म्हजें मन हांवें बदलिलें. केदाळा म्हजी पातकी जिणी बदलिली. केदाळा हांवें जेजू सशीन धांवून आयलें. ते दाडा जेजून म्हाका काल मातेवाक सांगलें उठ आनी म्हजो पाटलाव कर. तशेंच हांव दुबयांत आसली 24 इयर्स काम केलां जाल्यार म्हाका तें जेजू मेळोना. तेंतान उठून आयलें. आमच्या ग्रुपांत 25 जाणां आसलीं, तातूंत एकल्याक मात्र जेजून हांगासर ताच्या पांयाच्या मुळाक हाडला. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. वय ताची स्तुती गाजोवंक, ताका अर्गां दिवंक, ताका मेळोवंक, ताची उतार पाळन, म्हजी जिणी बदलून, म्हजे जिणेची पाळां ह्या बावडतांत हांवें रोमन दवरच्या खातीर म्हाका जेजून हांगासर हाडिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. वय भाव भयणीनो, आमी मागता खाली कुडीचे न्हय, आमच्या आत्म्या खातीर, आमच्या जिवा खातीर आमी मागोवंक जाय. वय कूड आमची वर्ती न्हय, आमचो जीव आमचो वर्तो जावन आसा. लेखा वर्तो हुस्को तुमकां नाका म्हण देवाचे उतार आमकां सांगता. त्या देखून आमकां लेखा वर्तो हुस्को नाका. आज आमकां कितें दिलां तातूंत आमी देवाक अर्गां दिवया. दिसपडतो ग्रास आमकां हर एकल्यांक दिला. आमकां देवाची उतार सांगता, तुमची दिरवी पुंजया तुमी सर्गार न्ही संवसारार. आमी हांगा संवसारांत आसून संवसाराचेंत पुंजयता जाल्यार आमकां सर्गार जर आमकां रीग आसची ना. आमी सुमया म्हणून आमी उलो मारल्यार आमकां संवसारांत आमी नाश जावन येतल्या. ताचे उपरांत आमचो आत्मय नाश जातलो. त्या देखून आमी सुमया म्हणून आपय जाय ताच्या राजा खातीर. आमी ताका उलो मारी जाय ताचें राज आमकां येवन दी म्हणून. त्या देखून ताचें राज आमी जोडीचे जाल्यार आमी ह्या संवसारांत संतोश आनी उल्हास पावचे जाल्यार तो संतोष आनी समाधान आमकां मेळटा जेजूच्या पांया तळा. मात्र हांवें तो जोडला, खंडीत जावन जोडला. हर एका घडी म्हणले बरी देवाच्या पांयाच्या मुळांत म्हणले बरी हांव आसा. सगळो दीस ध्यान करून घी, ताका अर्गां दिवन घी, खंतारा म्हणून घी, नाचून घी, काल करता. थोडे बडे म्हाका कळीत आसना, कित्याक म्हाका हांव विसरता. कित्याक जेजू म्हजें सांगता तो बगले करता आसा. कित्याक सकाळीं उठून जेजू कडेन सांगता हांव, जेजू आज हो सूर्य पळोवंक तुवें म्हाका फाव केले. राती न्हिदताना हांव सांगता, जेजू आज तुज्या उस्क्यार बसून म्हाका हो दीस तुवें दिलोय. तशेंच ह्या रातीच्या वेळार हांव तुज्या पासलें न्हिदतां जेजू. ह्या फाल्यांचो एकच सन SUN सूर्य पळोवंक तूं दितलोय, ना जाल्यार ह्या स्वयन तुज्या उस्क्यार बसचें बाग तूं म्हाका फाव करतलें म्हूण म्हजी अंतस्करणाची जडती करन हांव न्हिदोंक वेता. बरी न्हीद येता. एका राती 9:15 9:30 न्हिदल्यार आमकां 4 वरार जाग जावची. आमी एकामेकाक दाळे हांव आनी शारांनी सारता. न्हीद पडले पुता, वय बरी न्हीद पडली आनी ती म्हाका जागत जावना. पावस येयल्ले पुता म्हणून हांवें इसाचें म्हाका गोत्तू ना पुता, म्हाका जाग जावना. वय जेजूच्या मोगांत आसतना जेजूक आमी पटलून धरलां जाल्यार जेजूचो समी म्हणून आमच्या वंटान आमी उसारन जेजून देवान ताका खरेंच जिवांत उठयला म्हणून आमी सकमानता जाल्यार आमकां सोडवण मेळटा. मेळ्ळ्यार आनी लाभल्या
आनी ताचें तारण सासणीक तारण आमी जोडिजे जाल्यार आमी ताची खुशी पाळोवंक आसा ताचे खुशे प्रकार आमी जियोंक आसा आमी आमची खुशी करून गेल्यार आमकां ह्या संवसारांत आमी आसतल्या संवसारांत आमी मरतल्या आवय आमची कूड वेतेली फोंडाक पूण आमचो आत्मो जेजूसाचेर वचचो ना कित्याक वो आत्मो आमकां देवान दिला ये आत्मा परमात्मा का एक अंश आहे म्हणा हरी एकल्या ते आमचे ते ताणें ताचो आत्मो घाला तो आमी ताका त्या आत्म्याक ह्या संवसारांत आसरो जाता जर देवाचे उतार म्हणटा रेवलेशन 21:22 म्हणटा देव आनी ताची शेळीत आमकां आसरो जातलो वय आमकां जेजून सांगलां तुमी कळवळचे न्हय बापाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर विश्वास दवरा थंयसर हांव तुमकां येवन हांगासर व्हरतलो थंय जागो तयार कर म्हूण सांगला तो जागो जावन आसा देवाचो आत्मो कित्याक तो आत्मो देवान ताचो एक अंश आमकां दिला वो आत्मो वचून ताका मेळोवंक आसा त्या जाग्यार वचून रावोंक आसा तो वचून ताचे ते विलीन जावंक आसा त्या देखून आमी चड आनी चड आमच्या आत्म्याची जतन घेवंक जाय तो होगडावंक आमी पळयना भाव भयणीनो तो नाश जावंक आमी सोडचो न्हय आमकां कितलेय कश्ट येवं दी कितलेय आनवार येवं दी निंदा येवं दी पिडा येवं दी पिडा येता जाल्यार आमच्या कुडीक आमच्या आत्म्याक आमी पिडा येवंक दिवचे न्हय वय जर आमच्या आत्म्यांत आमकां भलायकी मेळ्ळ्या आमच्या मनाक आमच्या मोतीक आमची भलायकी आसा काळजांत आमच्या भलायकी आसा जाल्यार खंडी जावन आमची कुडीची भलायकी आमी जोडटा कित्याक देवाचे उतर ते सांगता देवाच्या उतरांत आसा भलायकी जिवीत आनी आशिर्वाद तो आमी जोडूंक जाय त्या देखून आमी खंत करची नाका आमकां पिडा आसा म्हणून खंत करची नाका आमकां कश्ट आसात म्हणून जेजू सगळें जेजूच्या पांयाच्या मुळा आयिल्ले ते दाडा आमी ताची उतार पाळून ताका मानून चलतना ताची खुशी करून चलतना तो सगळें बरें करता सगळें तो दिता हर एक वस्तू दिता म्हाका इतलो संतोश ताणें दिला इतलो समाधान दिला म्हाका कांयच परवा ना हांव खंय आसाय म्हूण थोडे फावटी म्हाका कळना कित्याक हांव सरकारा जरता आसा म्हूण म्हाका भोगता कित्याक हर एक दीस हर एक घडी हांव जेजूक आयकोन आसा वय आमकां आयतार आयलो म्हणटा खाली बिरयानी करूंक आसा आमी दडबडटा हें करजे हें करजे हें काट करजे तें काट करजे म्हणून 3 घंटे काडटा न्हय नाका आमकां 3 घंटे हांगाचे एक वर 50 मिनिट्स फादेजेरी हांगा आमकां शनिवाराचें हें दिता खालें शिकोवन दिता तें खाणान घाला आनी तुमची बिरयानी स्टार्ट करा तुमचे काळजी मोहनी आमचो आत्मय बिरयानींत भरता ती उतार आयकतना तशेंच आमची बिरयानी एकदम परफेक्ट आनी बरी जाता रुचीक जाता त्या देखून आमी देवाची उतार आयकूंक जाय भाव भयणीनो तें मानून घेवंक जाय तें पाळोवंक जाय ना जाल्यार आमकां जिवीत ह्या संवसारांत ना आमी नाश जावन घेतल्या आमी खाली कुडी खातीर मागता जाल्यार आमकां भलायकी मेळना खंडीत मेळना आमी वैजां सरशी खंयच्या वैजां सरशीनी गेल्यार आमकां भलायकी मेळना आमी जेजूक घेवन वचूंक जाय पयलीं जेजूच्या पांयाच्या मुळाक येया आनी ताका आयका ताचे उतार आयका उतार कोण दिता म्हणणे हांगा आमचे 4 जण भाव कितले आनी तूं आत्म्यान बरोवन ते आमकां उतरां दितात ते सताचे उतार आमी घेवंक जाय त्या उतरा प्रकार आमी चलोवंक जाय आनी तातूंत मात्र आमकां सुडका मेळटा ते जाणा मात्र आमी कापसाची गोणी ओवंक शकता नाजाल्यार आमची ती बारादी गोणी खाणयेवन तो आमी फाटी येता त्या देखून आमी पिडेस्त आसाव जर आत्म्यान पिडेस्त आसाव काळजान पिडेस्त आसाव मनान पिडेस्त आसाव जाल्यार जेजूक उलो मारया जेजूक आयकवया त्या देखून आतां आमी सगळीं हांव एक 4 लायन कंतार म्हणूंक आयकता आमी सगळीं आमचें तें कितें आकांत आसा भिरांत आसा पिडा आसा आत्मीक गी आमच्या काळजाची गी मोतीची गी नी कुडीची गी खंयचीय जावं दी भाव भयणीनो आमी जेजूक आमकांच आमी समर्पण दिवन आमचो हात आमच्या हृदयात दवरया आनी हांव एक कंतार म्हणूंक आशेतां तुमी प्लीज म्हणा नाकात जेजू कडेन मागा तुमी जेजू आमकां खंडीत आपडून तो गूण करतलो आनी आमचें वजें तो घेतलो आमी ताका दिता आसतना आनी तो काळजाचें दार आमी उक्तें केलां जाल्यार तो आमच्या काळजाच्या भितर येतलो आनी ताचेर राज आमचें तें तो उगडापें करतलो आनी सत आमी जाणा जातल्या सताच्या वाटेर चलच्या खातीर आमी आमकांच जेजूच्या हातान समर्पण दिवया देवा ನೀನೊಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು
ದೇವಾ ನೀನೊಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು, ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು. ದೇವಾ ನೀನೊಮ್ಮೆ ನೋಡಿದರೆ ಸಾಕು, ನನ್ನ ದುಃಖವೆಲ್ಲ ಮಾಯವು. ದೇವಾ ನೀನೊಮ್ಮೆ ನೋಡಿದರೆ ಸಾಕು, ನನ್ನ ದುಃಖವೆಲ್ಲ ಮಾಯವು. ಯೇಸುವೆ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು, ಯೇಸುವೆ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು. ದೇವಾ ನೀನೊಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು, ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ सौख्यवू. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड.